ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ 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 ह्रीं
क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं
श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं
श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं
श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मीनारायणाय नमः।